इनिशिएटिव्ह अंडर सांतंद्रे संस्कृती आणि कला संघ यांच्या वतीन तिथलं सगळ्यात पयलो जो आम्ही कॅम्प केल्लो तो आमच्या ऑनरेबल एम.एल.ए. गिरीश बोरकर यांच्या बड्डे दिसा आमी सुरू केल्लो. तो पयलो आशिल्लो फिजिओथेरपी कॅम्प, मागीर आसा आमचो होमिओपॅथी ट्रिटमेंट कॅम्प, मागीर हो आमचो तिसरो कॅम्प जो आसा हो आय चॅकअप आणि फ्री प्रॅक्टिकल डिस्ट्रिब्युशन कॅम्प. सो अशेंच आमचे खुबशे कॅम्प आनी येवपाचे आसा. तशेंच तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें आमी आरोग्य क्रांती ह्या इनिशिएटिव्ह अंडर एक एम्बुलन्स 24/7 सर्वीस एम्बुलन्स आमी हांगासर सांतंद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीक लागून आमी लॉन्च केल्ली आसा. सो तुमी सगळ्यांनी त्या गोष्टीचो लाभ घेवंक जाय. तशेंच ह्या कार्यावळ फुडें व्हरता आसतना हांव मागता आमच्या सांतंद्रे कला आनी संस्कृतीक संघाचे अध्यक्ष बाब योगेश हरकंकर हेजे लागीं कितें आयचे जे मानीस आसात तांकां माचयेर घेवन येवचे. सगळ्यांत पयलीं सांतंद्रे मतदारसंघाचे माननीय आमदार गिरीशबाब बोरकर हांकां त्यांनी माचयेर घेवन येवचे. तशेंच जिल्हा पंचायत मेंबर बाय आनी बी माचयेर येवचे. तशेंच म्हाका हांगासर पंचायतीचे पंच मेंबर बाब जुलियस अल्मेडा हाजे लागीं तशेंच बाय जुलिएटा रिबेरो एका म्हाका की त्यांनी माचयेर येवचे. तशेंच मॉनी फर्नांडीस माचयेर येवचे. तशेंच आयचे जे आमकां हेल्थ कॅम्प घडोवन आमकां मदत करता बाय डॉक्टर ममता खेडेकर त्यांनी माचयेर येवचे. तशेंच हांव मागता बाब योगेश हेजे लागीं बी तेणे प्ले बसता खंयची चड टायम काडना गेल्ले आसा आनी नंबर खूब जाल्ले आसा. थोडक्यात आमी हांगा कार्यावळ सोंपोवया. सगळ्यांत पयलीं मागता हांव बाब योगेश हेजे लागीं की तेणी 2 शब्द सांगून सगळ्यांचे वेलकम करचे. देव बरें करून तुम्ही आरोग्य क्रांती कॅम्पाक आरोग्य क्रांती कॅम्पाक येयल्ल्या खातीर तुम्ही आरोग्य क्रांती कॅम्पाक तुमचो परिपूर्ण लाभ घेवचो आणि आमचे सरा कडसून तुमकां एक एम्बुलन्सूय दवरलेली आहे 24/7 तेजोय तुम्ही लाभ घेवचो. आणि ह्यान फुडें अशेंच कॅम्प आसतले ते कॅम्पाक तुम्ही सगळ्यांनी आपापलो आरोग्याचे लक्ष दवरून बरे भशेन सांबाळप. थँक्यू. स्वागत जाल्लेच आसा. हांव मागता बाय डायना हाजे लागीं की त्यांनी फुलां भेटून आमच्या सगळ्या मानेसांचे स्वागत करचे. सगळ्यांत पयलीं आमचे मानाधीन आमदार बाब गिरीश बोरकर हाजे त्यांनी स्वागत करचे. मागता बाय रंजन रागांजा यांचं त्यांनी फुलां घेवन स्वागत करचे. तशेंच बाय तृप्ती बकार जिल्हा पंचायत मेंबर आमचो पंच मेंबर बाब जुलियस अल्मेडा हाचे आमचे डॉक्टर ममता खेडेकर बाय जुलिएटा रिबेरो बाय मॉनी फर्नांडीस तसंच आमच्या क्लबाचा अध्यक्ष बाब योगेश हलदनकर. तसेच हांव मागता आमचो पंच बाब लक्षदीप गांवस हेचेय बी त्यांनी फुलां भेटून स्वागत करचें. देव बरें करूं. चड वेळ घेना मागता बाय रंजन रागांजा हाजे लागीं की त्यांनी थोडक्यात आपले विचार व्यक्त करचे. सगळ्यांक देव बरो दीस म्हणटा. आज करीत भाशेन हांव ह्या आमच्या आरोग्य क्रांती बसत सरान आमचो गिरीश बोरकारान
जायती लोकांची ताणें वचून पळयली कित्याक जायते फावटी आमी बिजी आसता आनी आमच्या जिवाची आमी काळजी घेयना सो आमी बिजी आसता आनी आमकां डॉक्टरागेर वचूंकूय टायम मेळना सो हांवें ताणें एक बरी संद्या घेतली सगल्यांक येवचें आनी आपल्याचें दोळे चॅक करचें दोळे म्हळ्यार तुमी जाणा पयलीं आमकां गरजेची वस्त म्हणटा ते दोळे ते बरें जाल्यार आमकां सगळें बरें सो हो तुमी बरे भाशेन हे कोड घेवचो आनी सगल्यांनी येवन आनी एक वर पासून आनी हांगा चालू सगळें तुमकां देव बरें करता देव बरें करूं मागता हांव आमचे ZP मेंबर बाय तृप्ती बकला की त्यांनी आपले 2 शब्द व्यक्त करचे सगळ्यांक येवकार हांगा आशिल्ल्यान आनी आमच्या जे माचेर आशिल्ले तितल्यांकूय येवकार आज आमचो सांतांद्रे संस्कृती आनी क्रीडा संघान हांगा आमच्या MLA सरान एक इनिशिएटीव घेतिल्लो आसा हो कॅम्प हांगा आयोजीत करपाक आनी तशेंच आमचो म्हाका दिसता आक्षी गांवांत दुसरो कॅम्प आसा आय कॅम्प तशेंच आमचे MLA व्हडले गोंया तशेंच आमच्या आमकां म्हणजे लोकांक मदत मेळपा खातीर गरजेक पावचे खातीर आमचे एम्बुलन्सूय दवरिल्ले आसा आनी हांव खरेंच आमचे MLA देव बरें करूं म्हणटा की ताणें जायती इनिशिएटीव घेतिल्ले आसा लोकां खातीर लोकांचे गरजे खातीर तशें आजूय घेतिल्ले आसा आनी हेचेय मुखार तो घेतलो अशें आशा धरता आनी तुमकांय खरेंच देव बरें करूं म्हणटा आनी आमच्या MLAकूय हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा देव बरें करूं तशेंच हांव मागता आमच्या आयची जी डॉक्टर आसा डॉक्टर ममता केटेकर हाजे लागीं की तेणी आपले विचार व्यक्त करचे तशेंच दोळ्यांची काळजी कशी घेवप आनी दोळे आमकां कशे कितें इम्पॉर्टंट तेची कशी आपूण जतनाय करूंक जाय हेच्या बद्दल आमकां 2 शब्द सांगचे First of all, thank you for inviting this camp and आमकां invite करपाक. Thank you Professor for organizing this camp. आणि तुमकांय सगळ्यांक thank you. सगळी तुम्ही बरे भशेन आयली आनी आज आमी हांगासर दोळ्यांचे सगळे आय चॅकअप करतले तुमचे कोणाक कॅटरेक्ट आसा बिंदू आसा कोणाचो नंबर वाडला ऑर कोणाक कितें फुडें कितें ट्रिटमेंट घेवपाक जाय हेजी आमी इन्फॉर्मेशन दितली तुमकां आनी इवन हांगा फ्री स्पेक्टेकल डिस्ट्रिब्युशन जातलें तुमकां हांगासर तुमकां कितें स्पेक्स जाय ते तुमी सांगपाचें मागीर तिचे फ्री डिस्ट्रिब्युशन आसा आनी सगळ्यांनी कॅम्पाचो लाभ घेवचो थँक्यू म्हाका आमचे मनाली आमदार गिरीश बोरकर हाजे लागीं की त्यांनी आपले 2 शब्द सगळ्यांक लोकांक आयज आमच्या कडेन उपस्थित ह्या फ्री आय कॅम्प जो आय चॅकअप आसा त्याच्या उद्देशी जो आमी ऑर्गनायज केल्लो आसा सांतांद्रे क्रीडा आनी सांस्कृतीक संघ ह्या क्लबान आनी अशे कितलेशे प्रोग्राम्स तेंच्यांनी आतां क्लब स्टार्ट जाल्ल्यारूच चालू केल्ले आसा तेज्या हितून आमी हो एक आय कॅम्प जो आरोग्य क्रांतीच्या निमतान ऑर्गनायज केल्लो आसा आयज ह्या आय कॅम्पाक उपस्थित आमचे सांताक्रूज मतदारसंघाचे ZP एस्पिरन्सा ब्रॅगांजा तशेंच सेंट लॉरन्स मतदारसंघाचे ZP तृप्ती बकाल तशेंच आमची पंच सदस्य जुलिएटा रिबेलो आगासेन पंचायत तशेंच आमचे पंच सदस्य मॉनी फेर्नांडीस तसोच आमचो हांगाचो स्थानीक पंच जुलियस आल्मेदा आमचो स्थानीक पंच लक्षदीप गांवस आमचे डॉक्टर खडेकर मागीर आमचो अध्यक्ष ह्या क्लबाचो अध्यक्ष जो आसा तो म्हणल्यार योगेश नायक जेणेन खुबसो हातभार हे घडोवपाक लायिल्लो आसा आमचो पोस्ट नीरज तेजें नांव कोण येवना पण तो पोस्ट आनी ह्या सगळो ऑर्गनायज करपा फाटल्यान तेजो खुबसो हातभार लागलेलो आसा आनी सगळे ग्रामस्थ गांवचे लोक आक्षीचे लोक तांकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तुमी सगळे आयज हांगा उपस्थित रावले सगळे डॉक्टरांचे स्टाफ आमी पळयता की सांतांद्रे मतदारसंघान हेल्थाची रिलेटेड खुबशी गरज आसता आनी आमकां खुबसो डिमांड दिल्लो हेज्या पयलू आमी आदोसी मंडूर हांगा एक असो कॅम्प केल्लो आय कॅम्प केलो आनी ताका खुबसो बरो रिस्पॉन्स आमकां गावलो त्या आय कॅम्पाक आमी चॅकअप प्लस स्पेक्टिकल्स फ्री दवरिल्ले आनी तेन्ना आमकां 200 सुमार लोक येयले आनी 200 सुमार लोकांनी तेजो लाभ घेतलो आनी तेंचो इतलो बरो आमकां रिस्पॉन्स गावलो की आमी दुसरे कडेन करचो हे आमी जेन्ना उलयले तेन्ना आमी दुसरो लोकेशन जो म्हटलो आमी की आगासायन त्या आगासायन एक आमची व्हडली विलेज आसा ह्या विलेजीन आमी करचो म्हूण सांगले तेन्ना आमी जुलियसाक म्हटलें की बाबा आमकां हांगा एक कॅम्प करपाक जाय
जुलियसान म्हटलें आमी करुया म्हणून आनी तेन्नाच आमकां हो जो प्रिमायसीस आसा तेका आमी आमचे हॉल पळयताले म्हणटरी कांय कारणाक लागून मेळोंक ना पूण हो जो प्रिमायसीस आसा तो आमकां मेळलो आनी हो जो कॅम्प आसा ह्या प्रिमायसीसान आमकां करूंक मेळलो म्हणून पयलू म्हटल्यार कोमुनिदादीचे जे वांगडी आसा जावं ज्यांच्यांनी हो आमकां प्रिमायसीस दिल्लो आसा तांकां देव बरें करूं म्हणटा तशेंच जे आमचे वॉलंटियर्स आसा ज्यांच्यांनी हांगा काम केलें कित्याक हांगा थोडे झाडां बी जाल्लीं फुडें मेन म्हटल्यार जुलियस आनी बाकीचे जे वांगडी जे आसा तेंच्यांनी हांगा येवन खूब क्लिननेस करपाक लागून हांगा हातभार लायलो तेंकांय देव बरें करूं कित्याक डेडिकेशन तेंचें खूब गरजेचें आसा आनी तेका लागून हो कॅम्प ऑर्गनायज जावपाक शकलो तशेंच निरज दामोदकर जेणें आमकां खुबसो ऑर्गनायज करपाक जावं डॉक्टरांक अरेंजमेंट करपाक लागून तेजो हातभार लागता हेच्या पयलूय आमी 2 कॅम्प गोवा वेल्या गांवांत केल्ले ते गोवा वेल्याय ते ऑर्गनायज करपाक तेजो खूब हातभार लागलेलो तितून आमी होमोपॅथीक आनी फिजिओथेरपी अशे 2 कॅम्प केल्ले हेच्या फुडेंय आमी करतले आनी आमचो प्लॅन आसा दुसरे कॅम्प करपाचो ब्लड डोनेशन कॅम्पूय आमी रिसंटली केलो सो हे तरेचे ऑर्गनायज करपाक तो आमकां खुबसो हातभार लायता तशेंच आमचे सगळे डॉक्टर्स जे डॉक्टर्स आनी तेंचे सहकारी जे हांगा सकाळच्यान येवन आतां पर्यंत आसा आनी फुडेंय आसतले जे सगळ्यांचे ट्रिटमेंट करपाक भलायकी पळोवपाक दोळ्यांची भलायकी खूब गरजेची आसा तेंचो हातभार लागतलो मेन म्हटल्यार दोळे म्हटल्यार म्हाका पासून स्टार्टींग म्हाकाय खबर नासलें की दोळ्यांक कितें जातलें म्हणून हांवूय सदांच सुशेगाद आसतालो आमी भोंवताले म्हाका केन्ना वखदां लागना पण जेन्ना हांवें एकदां खंयच्या तरी कॅम्पाक गेलो आनी तेन्ना म्हाका कळोन येलें की म्हाकाय म्हाज्याय दोळ्यांक प्रॉब्लेम आसा म्हणून तेका लागून तेंच्यान सांगलें की तूं समज घालिना तुजो नंबर जो आसा तो मायनसान वचत रावतलो ऑलमोस्ट म्हाजो -3 पावलो आसा सो वखदां घालपाची गरज आसा थोडे चिंतता की आमी कित्याक चॅकअप करपाचें ऑलरेडी आमचे दोळे बरे आसा लेटस्ट स्टेजीर मागीरच्या स्टेजीर तें कळटा की तो खूब त्रास जातात हेडेक जाता तकली जाता इरिटेशन जाता सो लेझिनस फील जाता सो हे सगळें त्या दोळ्याक लागून जाता दोळे आमचे जे आसा ते सगळ्याक कनेक्टेड आसा सो हे सगळें आमचे चॅकअप जे आसा ते आमचे डॉक्टर्स जे आसा ते तुमचे चॅक करतले आनी खूब जो कोणान आमकां हेल्प केला कित्याक ही स्पॅक्टिकल्स जावं बाकीचे अरेंजमेंट करपाक फायनान्शियली सपोर्ट केला आमकां तो फायनान्शियल सपोर्ट खूब गरजेचो आसलो हो कॅम्प करतलो म्हणून कित्याक फायनान्स नासतना ते फुडें वचपाक शकना सो आमचो एक वेल विशर आसा तेणें एक उतरान जेन्ना आमी तांकां अप्रोच जाले आमच्या कामाचे थ्रू अप्रोच जाले तेणें एक उतरान म्हटलें आपूण तुमकां हेल्प करता हें करपाक लागून आनी हेचे फुडें वचून तेंचो आमकां हातभार लागतलो सो तेंकांय बरोबर करून म्हणटा आनी सगळे आयज हांगा उपस्थित आसा अशेंच आमचे हेल्था रिलेटेड कितेंय आसा जावं तुमी फुडें सरचे आनी सांत आंद्रे मतदारसंघान हें डेव्हलपमेंट करपाक लागून आमचो पूर्णपणान म्हटल्यार खंयूय आसूं तुमकां कितेंय गरज लागता आतां आमकां थोडे जाण म्हणपा लागले तांकां जीएमसीन वचून कॅटरेक्ट ऑपरेशन करचें पडटलें तें वचून आसा जाल्यार आमी कॉर्डिनेट करून डॉक्टरां कडेन आमी कॉर्डिनेट डॉक्टर विलेज आसा कॉर्डिनेट करून ते करपाक शकतले सो तुमकां कितें आसा ना तुमी आमकां सांगचें आमचें ऑफिसूय ओपन आसतलें जावं लोकल आमचे रिप्रेझेंटेटीव कोणूय आसा तांकां तुमी सांगून जावं म्हाका पर्सनली कॉल करून तुमी सांगपाक शकतले चड वेळ घेयना कित्याक बाकीचे सगळ्यांची चॅकअप उरलेलो आसा तुमी ह्या आय कॅम्प जो फ्री आय कॅम्प दवरिल्लो आसा तेजो लाभ घेवचो आनी अशेंच सांत आंद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सी जी आसा ती रिबिल्डींग सांत आंद्रे आमी कित्याक म्हणटा कित्याक हें रिबिल्ड करपाचो हो आमचो ध्येय आसा आनी फुडें वचून हेजे कितेंय आमचे इनिशिएटीव आसा मेन म्हटल्यार आमी एक एम्ब्युलन्स प्रोवायड केल्ली आसा कोणाकूय आमी आक्षीत पळयता की खूब जाण भायर आसा पूण हांगा आमच्या कितलेशे जाण भायर आसल्या कारणान तेंची जाणटी कोणूय आसा नाल्यार तांकां हॉस्पिटलान व्हरपाक त्रास जाता सो तेन्नाय तुमकां केन्नाय गरज पडटा नाल्यार आमचो टोल फ्री नंबर आसा त्या नंबराचेर तुमी कॉल करा आनी तुमकां ती आमची एम्ब्युलन्स प्रोवायड करतली चड वेळ घेयना थँक्यू तुमकां सगळ्यांक परत एकदां आनी सगळे आमचे डॉक्टर्स बाकीचे सगळे वांगडी देव बरें करूं थँक्यू निलेश बोरकर ते आमदार सदांच लोकांची काळजी पयली घेता आनी मागीर लास्ट कितें उरल्यार आपलें पळयता सो हांव मागता सगळ्यांक की सगळ्यांनी अशे कॅम्प जे आमी इनिशिएटीव घेतले आनी चालू उरतले हे सो तेजो तुमी लाभ घेवपाचो तशेंच एक म्हत्वाची गोश्ट सांगपाची म्हटल्यार जे तुमकां फ्री स्पेक्टिकल मेळटले ते आज मेळचे ना सो ती थोडो टायम लागतलो तांकां ते करपाक लागून आनी ते जेन्ना जातले तेन्ना तुमकां एमएलए सराच्या ऑफिसांतल्यान तुमकां कॉल येतलो आनी त्या बेसिसीर आमी तुमकां डेट डिक्लेअर करतले सो एक ह्या कार्यावळीचो समारोप करता आसतना हांव मागता आमचे पंच वांगडी बाब जुलियस आल्मेडा लागीं की तेणी सगळ्यांक वोट ऑफ थँक्स देव बरें दिसता सगळ्यांक पयलीं सरचे हांगा हाजीर आसलेल्या सगळ्यांक सगळ्यांक तुमकां हांगासर हाजीर आसले पयलीं सर हांव माफी मागता मातसो फॅन बंद करून पळयलो कित्याक रिकॉर्डिंग जाता तेका लागून गरमी जाता सो
देव बरें करूं तुमी सगळीं हांगासर आयलीं आनी प्रोग्राम आयली. तशेंच आयज आमचे मदीं आसा आमचो मानादीक आमचो आमदार बाबुलेश बोरकार, आमचे सांताक्रूजचे झेडपी बाय एस.पी. प्रगांजा, तशेंच आमचे सांत लॉरेन्साचे तृप्ती बकार, आमचे पंच मोहिता वाड्याचे बाय जुलियट रिबेलो, आमचे आल्तोमोगीचे बाय मॉनी फर्नांडीस, आमचे डॉक्टर ममता केडेकर, तसोच आमचे आरोग्य क्रांती आमचे सांत आंद्रे क्रीडा संघ यांचे उद्देशीचे कॅम्प घडून हाडला. सो ताकाय हांव थँक्यू म्हणटा. तो हांगासर आसा आमचो योगेश हळदणकर. तशेंच हांव निरजाकूय थँक्यू. तो आमकां खूब हेल्प करता जावं हे कॅम्प करपाक जावं हें घडून हाडपाक खूब ताका हें काम आसता. सो ताकाय हांव थँक्यू म्हणटा. तशेंच हें जें आमकां कॅम्प करपाक आमकां थोडी आदार दिता जावं बरें देखणार ताकाय हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी तुमकां सगळें परत दिता. थँक्यू सो मच फॉर टेकिंग युअर टायम. थँक्यू वेरी मच. तसो विसरलो हांव मुद्दम आमच्या लॉरी डायस हो आमचो हेजो मेन गोमजाचो तो मेंबर. तो सदांच आमकां केन्नाय कितें आदार मागले केन्ना तो ना म्हणल्यार कर रे म्हणजे एनी टायम कर म्हणजे. सो ताकाय आनी तेज्या गोमजाक सगळ्यांक हांव देव बरें करूं. थँक्यू वेरी मच. देव बरें करूं. हांव मागता आतां सगळ्यां कडेन आतां आमी कॅम्प कंटिन्यू करता. सो सगळ्यांनी त्या हेजो लाभ घेवचो. देव बरें करूं.